सरकार तुमच्या द्वारी, प्रशासन तुमच्या द्वारी आनी आतां आमदार तुमच्या द्वारी असो ह्यो कार्यक्रम घेवन आतां आमदार वास्को कॉन्स्टिट्युएन्सीन प्रत्येक बुथान ही वाटचाल करतलो. आयज सांगपाक बरें दिसता, आमदार वास्कोचो आमदार कृष्णा दाजी साळकर ह्यो खंयच्या ना खंयच्या निमतान आयज प्रत्येक लोकां पर्यंत पावता, प्रत्येक वॉर्डान पावता, प्रत्येक बुथान पावता आनी हे सगळें आमकां दिसून येता. वास्को भितर जें चल्लेलें डेवलपमेंट, अंत्योदय तत्व ह्या तत्वाचेर काम करीत आयज भारतीय जनता पार्टीन वास्कोन बरें अस्तित्व तेणी केल्लें आसा. आयज आमी उक्त्या दोळ्यान पळोवंक शकता की वास्कोन कितकीशींच कामां चल्ल्या आनी कंप्लिटूय जाला. आमी फीश मार्केटाचेर उलयत जाल्यार फीश मार्केट आतां इनॉग्रेशन जावपाचो आसा. 16 कोटीचो फीश मार्केट ह्यो आतां येयल्लो आसा. पावर हावज बायणा हेजें कन्स्ट्रक्शन चालू आसा, सुमारे 18 कोटीचो ह्यो प्रोजेक्ट आसा. सीओ बंगलो ह्योय जावपाचो आसा, 10 कोटीचो हेजो प्रोजेक्ट आसा. व्हडलें म्हटल्यार सिवेज ट्रिटमेंट प्लांट STP ह्यो 40 कोटीचो प्लांट मेस्तावाड्या ओरुल्या ह्या भागान येवपाचे आसा. तशें आनी प्लांट तेंच्यांनी प्रपोज केला मायमोळ्या, खारीवाड्या, धाकटे तळे, वाडे ह्या भागांनी प्रपोज केला. आमी तानिया देगेचो जो जागो पळयता थंय स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स येवपाचो आसा, सुमारे 50 कोटीचो ह्यो प्रोजेक्ट आसा. बस स्टँडा बद्दल उलयता, जी एक खाण जावन आसलेली, पूण आयज थंय पळयत जाल्यार एक वेगळेंच चित्र आसा. आमी हांव लोकांक फुडें हें हाडूंक सोदता की पयलीं जी दुर्दशा आसलेली, आमी पळयलें की आमचे KTC काम करपी जे आमचे भाव आसलेले तेंचे जेवणान खंय तरी माती वयताली, पूण आयज ते टारींग करून घेवन आयज KTC बस स्टँडूय फायनल स्टेजीर पावला आनी सप्टेंबरान तेजें कामूय सुरू जातलें. तशेंच एक व्हडलें सक्सेस आमकां म्हणपाक जाता, आमी वास्कोचे जेन्ना बॉटल नॅक म्हणटा खंय तरी आमकां सेंट एंड्रूज स्कॉला कडलो तो जंक्शन याद येता. आयज ऑजुलर फोरमा कडेन थंय रोड वायडनींग जावन वास्कोकारांक एक व्हडली गजाल म्हटल्यार आमी खंय तरी हेजो इफेक्ट सप्तकाकूच पळोवंक आमकां गावतलो. गुटेबाट टू तानिया हावज हे रोड वायडनींग जाता, मंगूर रोड टू तानिया ह्यो रोड वायडनींग जाता. सो बरेचशी रोड वायडनींग जाता आनी तेज्या भितर अंडरपास जो तानिया हॉटेला कडलो रेल्वे ब्रिज आसा थंय अंडरपास जाल्ल्या कारणान येणाऱ्या काळान थंय अंडरपास जातलो आनी एक मेजर रिलीफ म्हणटा तसो मंगूर, बायणा, शांतीनगर, न्यू वाडे ह्या भागांत खंय फायर ब्रिगेड पावनासली थंय फायर ब्रिगेड पावतली, एक बरी गजाल. तशेंच आमी पळोवंक शकता ह्या मॉन्सुनान वास्कोन खंयच फ्लडींग जावंक ना. हांव स्पेसिफिकली सांगता की खंयच फ्लडींग जावंक ना. स्पेशली ओरुला, बेलाबा ह्या सारक्या भागांनी चड फ्लडींग जातालें, पूण आमच्या आमदाराच्या योजनापूर्वक प्लॅनिंग का खातीर खंय तरी हे आयज फ्लडींग आमकां वास्को भितर दिसना. आमी हेज्या खातीर आमच्या आमदारान खंय तरी इनिशिएटीव घेवन स्टॉर्म वॉटर ड्रेन कन्स्ट्रक्ट केले, क्रॉस ड्रेन्स कन्स्ट्रक्ट केले आनी तेज्या खातीर आयज आमी फ्लडींग ही पळयना. बायणा गार्डन जावपाचें आसा, सुमारे 8 कोटीचो ह्यो प्रोजेक्ट. तशेंच ह्यो आमी आयज अपरॅम्प पळयता जो IOC कडल्यान गेला, हेजो खंय तरी एक व्हडलो फायदो आयज वास्कोकारांक जातलो, बायणाकारांक जातलो, सडा, मुर्मुगांव ह्या सगळ्या भागांक खंय तरी जातलो. Vasco MMC garden beautification under CSR activity Bandekar एक मोठे इंडस्ट्रियल्स हेंच्या अंडर हे आयज वास्को म्युनिसिपालिटी गार्डन जाता. तशेंच तेज्या सायडीचे जे गार्डन आहा ते जातले. गव्हर्मेंट स्कूल हे under CSR activity Goa shipyard 80 lakhs मोडून हे आयज गव्हर्मेंट स्कूलूय उबें जालां. आनी एक व्हडली गजाल म्हणटा ते आमी अंडरग्रावंड केबलिंग इतके दीस खंय तरी आयकताले, पूण आयज ते अंडरग्रावंड केबलिंग खंयचे 3 रोडाचे हे कंप्लीट जाल्लेले आहा आनी हेजो एक व्हडलो इफेक्ट आमकां खंय तरी शिगम्याक नाल्यार कार्नवालाक दिश्टी पडटलो. आमकां दिसून येतलें की लोक कितके वावा आनी खंय तरी एक thank you सुद्दां आमदाराक म्हणटाले, कित्याक तांकां जायते अशे प्रॉब्लम्स आसताले फ्लोट्स हाडटना. विकांतले सगळे दीस खंय तरी ओपन आसता आनी तेज्या खातीर जो संपर्क आयज लोकां कडेन आमच्या आमदाराचो आहा तो एकदम बरो आसा. आयज चडान चड लोक येता, तुमी खंयच्याय दिसा येवन पळोवंक शकता की आयज आमदाराच्या ऑफिसान कितकी गर्दी आसता ते. आयज ह्याच निमतान लोकां कडेन आनी लागीं पावप, तेंचे प्रॉब्लम्स अंडरस्टँड जावप, जावं तेंच्या पर्यंत पावोन आनी स्किमी तांकां समजोवन तेंचो फायदो तांकां करून दिवप, ह्याच एक उद्देशान आमी आमदार तुमच्या द्वारी हे ह्यो प्रोग्राम फुडें घडोवन हाडटा. आमी गेली आमी निवडून येतकूच आमकां 3 वर्सां कंप्लीट जाली आनी ह्या 3 वर्सां भितर आमी वेगळे वेगळे प्रोजेक्ट्स आमी वास्को भितर हाडूंक शकले. तातूंत सगळे तुमकां डिटेल समजायले, म्हणजे कितें अरावंड 25 ते 30 प्रोजेक्ट्स म्हणजे जे गरजेचे आशिल्ले आनी जे पेंडींग उरिल्ले सगळे उरिल्ले ते सगळे आमी स्टार्ट केले. थोडे नवे प्रोजेक्ट्स आमी हाडले. पयशांची वेवस्था केली, बाकीचे सगळ्यो गोश्टी आमी करून आज ते प्रोजेक्ट्स सुरवात आसा, थोडे फायनल स्टेजीस आसा, थोडे कंप्लीट जाले. आनी हे 3 वर्साच्या मागीर आमकां अशें दिसून आयलें की आज जरी आमच्या ऑफिसान भरपूर गर्दी आसली आनी सगळ्यांची कामां थंयच्यान खूब मोठ्या प्रमाणार जावपाक लागली, तरी सुद्दां आमकां एक दिसतालें की आमीय बी लोकांच्या दारान वचपाक जाय. आज भारतीय जनता पार्टीचो सरकार हो अंत्योदय तत्वाचेर काम करता, म्हणजे लास्ट मनशा पर्यंत पावपा खातीर आमी प्रयत्नशील आसा. त्या अंतर्गतूच म्हणजे सरकार तुमच्या दारी म्हणून जो आमचो ऑनरेबल CM Pramod Sawant सरान जो उपक्रम घेतिल्लो आनी तो खूब सक्सेसफूल जालो, ताजेच हाजेर म्हणजे आमदार तुमच्या दारी म्हणजे आमी प्रत्येक बुथान म्हणजे आमच्या वास्को भितर एक 46 बूथ्स आसा आनी हे 46 बुथानूय एक एक दीस म्हणजे एक 5 वरां 6 ते 10 पर्यंत एका खंयच्याय एका ठिकाणार जे आमी रोखडेच एक एक आमच्या कार्यकर्त्यां कडेन, आमच्या बूथ अध्यक्षा कडेन उलोवन आमी सांगतले, थंय वचून आमच्या वोटर्सांक मेळप, थंय तांची गाराणी आयकप, आमी कितें काम केल्लें तें आमी तांकां सांगप. आमच्या सरकाराच्यो अनेक योजना आसा ज्यो अजून पर्यंत फुल्ली लोकां पर्यंत पावना. आमी पळयता की लाडली लक्ष्मी जावं नाल्यार गृहाधार जावं, DSS जावं, असल्योच सिनियर सिटीजन जावं, ह्यो स्किमी जर लोकां पर्यंत पावल्यात ताजो भरपूर फायदोय आज लाभ लोकांक मेळिल्लो आसा. पूण हाच्या भायरूय बी खूब स्किमी आसा, सेंट्राच्यो खूब स्किमी आसा ज्यो अजून पर्यंत लोकां पर्यंत पावना. अशें दिसून येता की सगळ्याच लोकांक आमच्या ऑफिसान येवप एक एकदां शक्य जायना. सो आमीच तांच्या दारान वचून तांचे हे सगळे प्रॉब्लेम सॉल्व करप. कोणाचो एक गटर मोडिल्लो आसतलो, कोणाचो आनी कितें आसतलें, कोणाक स्कीम मेळूंक नासतली, कोणाची स्कीम मेळ्ळी उरल्या आसतली, खंय पेंडींग उरल्या आसतली. सो आमी आमच्या पुराय टिमीक घेवन म्हणजे थंय वतले, एक 5 वरां, 4 ते 5 वरां आमी थंय कॅम्प करतले एका ठिकाणाचेर, सार्वजनीक ठिकाणाचेर, आनी थंय सगळे त्या पार्टांतले वोटर तांकां थंय आपोवन म्हणजे तांचे तांकां एक उलोवपाची, म्हणजे तांकां प्रॉब्लेम सांगपाची नाल्यार त्यो स्किमी समजावपाचो आमचो एक प्रयत्न आसतलो. आनी त्या खातीर आमी परवासून म्हाका दिसता हो आमी उपक्रम स्टार्ट करता. एक वेगळेपण म्हणजे आपण इतल्याच खातीर की आज आमचो सरकार प्रत्येक गोश्ट जी उलयता ते करून दाखयल्लें आसा आनी ताज्या अंतर्गतूच आमच्या ऑनरेबल CMान पसून भोंवपाक सुरवात केले. आज राज्याचो कारभार सांबाळटा सांबाळटा आपल्या लोकांक न विसरता आज तोय बी आपल्या वोटर्सां पर्यंत गेलो. अश्यो पयलीं म्हाका खंयच्याच पक्षान केल्लें म्हाका याद जायना. ह्या खातीरूच भारतीय जनता पार्टीचें एक वेगळेपण आसा की आपल्या जे आमी उलयतात की अंत्योदय तत्व म्हणून, तें अंत्योदय तत्व खऱ्या अर्थान कितें आसा हें दाखोवपाची एक हें आशिल्ली. आनी त्या खातीर परवासून म्हणजे ऑल्टरनेट डेज एका एका बुथान वचून आमचे 46 बूथ आसा, एक 2-2.5 म्हयने ते 3 म्हयने हो प्रवास आसतलो. आनी एकदां सगळ्यांची लोकांची समस्या जाणून घेतकूच एक डेडिकेटेड नंबर आमी दितले. म्हजो तर हांव दितलोच, कित्याक म्हजो नंबर सगळ्यां कडेन आसाच असो ना, खूब जाणांक आमी नंबर दितले आनी थेट आमचे कडेन संवाद म्हणजे एक संपर्क सादपा खातीर आमी एक तांकांय एक हें दितले. आनी अजून पर्यंत तुमी पळयता आसतले की आज वास्को भितर अशें वातावरण आसा की आज कोणूय आमकां फोन करून आमचे कडेन उलोवंक शकता, आमचे कडल्यान फिडबॅक घेवंक शकता, आमचे कडेन कामाची अपेक्षा करूंक शकता. तशेंच आनी एकूय नंबर आमी दितले जाणे करून जी जी कामां आमकां लोक सांगतले त्या दिसा ताजे रोखडेच 2 ते 3 दिसां भितर ताजो फॉलोअप घेवन ताजो हें घेवन म्हणजे आमचो जो कार्यकर्तो आसतलो तो परत एकदां तांचे कडेन कॉर्डिनेट करतलो आनी जो पर्यंत तांचें काम जायना तें फॉलोअप करून काम करून घेवन तें आमी लोकां पर्यंत पावयतले अशी एक योजना आसा. आनी त्या खातीर हांव सगळ्या वोटर्सां कडेन मागता की खंयच्या खंयच्या वॉर्डान आमी जेन्ना येतले तेन्ना मुद्दम तुमी आपली सगळी गाराणी घेवन तुमचे सजेशन्स, आमी खंय चुकता जाल्यार तें पसून तुमकां सांगपाक कांयच हरकत ना. सुदारप हें सदांच बरें, आमी आमी सगळेच आमी कितें बरेंच केलां अशें हें म्हणना, पूण खंय आमी चुकता, खंय सुदारूंक शकता, तुमचो फिडबॅक आमचो सरकाराचें आनी कितें करपाक जाय नाल्यार आमी आनी प्रशासन कशें लागीं हाडपाक जाय तुमचें, हें सगळें सांगपाक ही एक संद आसा. तेन्ना प्रत्येक वोटरा कडेन मागता की ज्या ज्या दिसांनी आमी तुमच्या दारान येतले तेन्ना तुमी मोठ्या संख्येन येवन तुमची प्रॉब्लेम्स आसूं बाकीच्यो सगळ्यो गोश्टी तुमी आमकां एक्सप्लेन करचे. आमची ही टीम जी आसा, डेडिकेटेड टीम आसा, ती तुमकां फॉलोअप करून तुमच्या दारान तुमचे प्रॉब्लेम सॉल्व करपाचो आमचो प्रयत्न आसा. तुमकां ऑफिसान न आपयता तुमच्या दारान प्रॉब्लेम सॉल्व जाले म्हणजे पयलीं कावन्सिलर आसतना हांव तशें करतालो, प्रत्येक जाणांक आपले तांच्या घरा कडेन वचून तांचे कामां करून दितालो. आनी त्याच धर्तीचेर आतां मोठ्या प्रमाणार, पयलीं एकूच वॉर्ड आशिल्लो म्हजो, आतां 12 वॉर्डांनी म्हाका तें करचें पडटलें. आनी त्या खातीर पुराय आमची टीम जी आसा ती एकदम रेडी आसा हें सगळें आव्हान जें आसा तें घेवपा खातीर आनी लोकांक बरी सेवा दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसा. दाजीबाब, आमी पयलीं पळयताले की आमदार 5 वर्सां लोकां कडेन वोट मागूंक वयताले, पूण आतां तुमकां खंय तरी आमी पळयता की तुमी वोटरांक दर म्हयन्यान किंवा 2-3 म्हयन्यान तरी मेळटात, त्याच्या बद्दल कितें सांगूंक सोदता? न्ही, आमी ऑफिसान एका विकानसून 3 ते 4 दीस आमी बशिल्ले आसतात. आमी लोकां मदींच आसा. खंयचेय फंक्शन आसलें, कितेंय आसलें, कोणेय प्रॉब्लम सांगलें जाल्यार आमी रोखडेच धांवन वतात. तुमी पळयलां आसतलें फाटीं नेवीचो इशू जालो, म्हणजे लोकांक आतां इतलें हें जालां की एका फोनार आमदार पावता. तरी सुद्दां आमच्या मनान अशें खटकतालें की सगळेच लोक आमचे कडेन येवंक शकना, थोडे उरताय बी आनी तांचे कितें प्रॉब्लम्स आसा तेय उरता. सो तांकां आमचे कडेन आपयनासतना आमीय तांच्या दारान वचप, म्हणजे आनी मायक्रो लेवलाचेर वचप. आमी लोकां मदींच पयलीं पसून आसा, आमची पुराय टीम आज लोकां मदींच वावर करता, बाकी खंयच्याय हातून आसूं. आनी पक्षाचे कार्यक्रम आसतना तर ते आमी दारा दारांनी वतात, पूण ना पसून जाल्यार बाकीच्या गोश्टींनी पसून आमी तांच्या दारान वचून तांचे प्रॉब्लम सॉल्व केल्ले आसा. आतां इल्लें मायक्रो मॅनेजमेंट लेवला खातीर, म्हणजे एकूय मनीस सोडचो न्ही हाज्या खातीर आमी वॉर्डांनी वचून तांकां तांचे कडेन मेळून तांचे प्रॉब्लम सुटावे करपाचो प्रयत्न करता. आतांच जशें आमच्या आमदार श्री दाजी साळकर हेंच्यांनी सांगलें, आमच्या मदीं गिरीश बोरकरी आसा चेअरपर्सन, शम्मी साळकर कावन्सिलर आसात, सिद्धार्थ, आनी आमी सगळे कार्यकर्ते आसात. हें फक्त तुमी भारतीय जनता पार्टीन पळोवंक शकता. जरी आतां तुमी विचारलें तशें 5 वर्सां निवडून आयलो आमदार फक्त मत मागपाक वचना, सबंद 5 वर्सां काम करीत आसा. ते आदी विरोधान आसतनाय आमी लोकांचे गाराणें घेवन वयताले, पूण आतां हो जो उपक्रम आसा आमदार तुमच्या दारी, अजून इलेक्शनाक टायम आसा, 2 वर्सां आसा, पूण कितें गरज आसा आमदाराची? पूण आमदार वयता कारण काही लोक पावनात, काही लोक म्हणटात ना आसुनी आसुनी म्हणटा, पण आमी तेंचे कडेन अनेक स्किम्स आसा ते तेंचे पर्यंत पावचे म्हणून हो प्रयत्न आसा. मनोहरभाई पर्रीकरांनी DSS scheme केल्ली तेन्ना आमकां उगडास येता, पयल्या फावटी मुख्यमंत्री जाले 2001 सालान. त्या वेळाचेर आमी लोकांच्या कडेन गेले, फॉर्मां भरलीं. त्या वेळार लोकांनी कितें म्हणलें, कोण दिता रे 500 रुपया, पूण आयज ती 2000 पर्यंत पावली ती स्कीम. तशी स्कीम चालू आसा आनी कितें जर अडखळे आसा जाल्यार लोकांचे कडेन उलोवप, नगरपालिकेचे प्रॉब्लम आसले, PWD आसा, इलेक्ट्रिसिटी आसा, काही लोक सांगूंक पावना, पण मे बी जेन्ना आमदार तेंचे कडेन वयता जेन्ना ते सांगतले फुडें. आमदाराची अनेक कामां आसा, सिद्धार्थान सगळीं सांगली. त्या मदीं एक काम सांगपाक विसरलो तो म्हणजे स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स जो आसा तेजो आयज टेंडर पेपरान आयला. 43 करोडचो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स तानिया हॉटेलाच्या मुखार येता. जवळ जवळ 400-500 कोटीची कामां वास्को शहरान जाता, तरी आमदार तेंचे कडेन वयता, तांकां विचारता आनी कितें आसा सांगा, हे दाखोवन दिता. अंत्योदय तत्व जें म्हणटा नरेंद्र मोदीजी, पंडित दीनदयाल उपाध्याय, श्यामाप्रसाद मुखर्जी, तो आमचो आमदार सुद्दां ते फॉलो करता, आमी कार्यकर्ते फॉलो करता. म्हणून सगळ्या जनते कडेन विनंती आसा, आमदार तुमच्या दारी 3-4 वरां तुमच्या बुथान आसतले, आमचे बूथ अध्यक्ष तुमकां फुडें सहकार्य करतले, मंडळ अध्यक्ष, जनरल सेक्रेटरी सगळे सहकार्य करतले. हेच्या खातीर लोकांनी सगळ्यांनी सहकार्य करचो. जे लोक अनेक गोश्टी उलयता बेश्टेच आमचे कितें तरी येतकच खंय तरी कॉमेंट्स करता, ताका न विचार करता आमी लोकां खातीर आसात, आमी लोकां कडेन वयतले. ह्या खातीर सगळ्यांनी आमकां सहकार्य करचें. देव बरें करूं. वंदे मातरम. वॉर्डान कामां चालू आहा, पूण कशें आहा, लोकांक आपणाच्या पाटान कितें केलां काय कळपाक जाय. थोड्यांक कोण सांगिना आनी थोड्यांक मिसगायड करता आनी नाका तें सांगता. म्हणून आमदारान चिंतलां बाबा आपूण तेंच्या दारां वचून तेंचें कितें सुटावं, आपूण आतां इतलें हें हाडटा तें हाडटा, कितलेशेच आमी ऑनलायन आसात. म्हाज्याच वॉर्डान तर 100 कोटीचें काम चालू आसता, सिवरेज धरून ना जाल्यार ग्रावंड धरून, पूण तरी पण थोड्या लोकांक डावट आसता बाबा आमदार कित्याक येवंक ना. ताका प्रश्न तरी आमदारांक कित्याक, आमदाराक बारीक मनशाक मेळपाक जाय, पूण थोड्या लोकांचे एक अपेक्षा आसता बाबा आमदारान आपणाक कितें विचारपा बाबा तुज्या एरियान कित्याक म्हणून. पूण ही बरी गोश्ट काय बाबा लोक 5 वर्सांनी आतां इलेक्शनाक वोट मागता तेन्ना मागीर तेन्ना तांकां दिसता बाबा आतां येयला म्हणून. पूण खंय तरी आमी कंटिन्यू चालू आहा, पूण थोड्यांक दिसता बाबा आपल्या दारान येयलो आनी आपणा कडेन उलयलो जाल्यार थोडे खूश जाता. कामां कितलीं केल्लीं म्हूण थोड्यांक आपणाक हें दिसता, पूण दाजी हो कसो जाला लोकली एक आमदार न्हू, एक सामान्य एक मनीस कसो, म्हणजे लोकांक आवडटा ताजे कडेन उलोवपाक, ताजे कडेन फोटो मारपाक, म्हणून लोकांक दिसता बाबा तोय आपल्या दारान येवचो म्हणून हो प्रयत्न आसतना आमी लोकांच्या दारान पावोन तेंचे इंडिविज्युअल कितें आसा तेंय आमी पळयताले. कामां तरी बंपर चालू आहा वास्कोन 12 वॉर्डान. जेन्ना हांव चेअरपर्सन जालो तेन्ना आमकां तिगांय आमदारान म्हाका पयलींच सांगलें, स्ट्रिक्टली सांगलेलें कितें काम करता तें 25 वॉर्डान काम जावपाक जाय, कोणाक आडोवपाचें ना, कोणाक दुखोवपाचें ना, कोणी आमकां आमच्या खातीर आमचें वायटपण आसा त्या कावन्सिलरा कडून म्हणून लोकांक प्रॉब्लम जावपाक जायना म्हणून आमकां इन्स्ट्रक्शन दिलें. आमी त्या खातीर आमी 25 वॉर्डान कामां करता. तूं खंयच्याय कावन्सिलराक सांग, सगळ्यांचो हातभार लागलेलो आसा आनी कावन्सिलर आपणाच्या हेचेर काम करता आनी आमदार खंय आमचे खंय उरता कामां, आमचे पयशे खंय अडकता जाल्यार DMA कडेन बीन मिनिस्टरा कडेन सांगून ते पास करता.